17-18 वर्सां जाल्ली एक इलेक्शनाक पडला ताजे पयलीं सो तेन्नाय बी आमी ही शेती चालूच दवरलेली आनी आतांय ती चालूच आहा। आतां हो कोण तरी आयलो कोण ही कंपनी जी सुडान तांकां अपॉयंट केली आनी तो एकलो कोण तरी तो कोण तो नांव ताजें कितें आहा मरे महेश वागदारे तो म्हणटा कितें हें लॉंग टर्म प्लॅनिंग खंय हें कसलें म्हण्याचें इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह लोकांक विचारनासतना आनी लोक प्रतिनिधींक विचारनासतना कसलें लॉंग टर्म प्लॅनिंग करता खंय आयला तूं हो भायलो खंयच्यान तरी आयलो आमचे जमनी खावपाक आनी कित्याक हाडली ही जमनी केन्ना खाल्ल्यो तेन्ना चलताली ती पार्टी दुसऱ्यो हाडल्यो पूण सगळें बरें चलतालें ती जोडी परती आयल्या आनी ही रॅकेटां परती आयली। हांव तांकां सांगूंक सोदना हे एजन्सीक सरकाराक जी सुडाक आनी हे जोडयेक 1 इंच शेतकऱ्याच्या जमनीक हात लावंक मेळचो हांव जितो आहा तांचो। दिगंबर गांधीचे प्लॅन जे आहा दिगंबर गांधीचो मॉडेल म्हणटा तो मोतीलाल आनी आमचो मॉडेल म्हणटा तो डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट। आमी लोकांक विचारतात आनी लोकांक जाय तें करतात। आज आमच्या मॉडेलान फातोर्डा खंय पावला तें तुमी पळया आनी मडगांव खंय पावला तें पळया। रियल इस्टेट बिल्डर जांकां घेवन ती मिटींग घेतल्या पळय पयर बिहायंड क्लोज डोर्स त्या बिल्डराक विचारात फातोर्डा चड खपतात फ्लॅट काय मडगांव चड खपतात रेट फातोर्डा चड मेळटा काय मडगांव रेट चड मेळटा ताकाच विचारा बिल्डर। सो म्हाका दिसता एक मास्टर प्लॅनाच्या नांवान एक व्हडली कॉन्स्पिरसी एक कारस्थान रचयला शेतकऱ्यांची जमनी ज्यो ग्रॅब केल्ल्यो ऑफिशियली बाय लँड एक्विजिशन त्यो आतां काडून कोणाक तरी दिवपाक हें हो मास्टर प्लॅन केल्लो आहा। नाजाल्यार एक प्रश्न आहा हातूंत ट्रान्सपेरन्सी खंय आहा प्लॅनाची प्लॅन करतना ट्रान्सपेरन्सी खंय आहा। I was myself not invited and I am an elected representative and I am going to raise this in the legislative assembly. So हे प्लॅन कोणाचे हे दिगंबराचे प्लॅन म्हणटा कितें ती स्वप्नां ती कांय जावपाची न्ही ती फक्त ताका आनी जो तो देव म्हणटा पळय तो आपूण उलयता म्हणून ताका ते देवाक खबर आहा केन्ना जातली। एक ताचें स्वप्न तूं सांग म्हाका दाखय जें कितें जालां तें एक आनाफॉन सोडलेलें आनी ते आनाफॉन म्हणजे आतां वंडर ऑफ द वर्ल्ड करचें पडलें ताज महाल करपाचो जाता तसो आनाफॉन करचो पडलो तें सोडून कितें जालां ताजें एक तुमकां कितें सांगना इतलें तुमी प्रेस कॉन्फरन्साक घेतली ताजेर कितें जालें तें दाखोवचें ना कित्याक जायना तें कित्याक तूं लोकांक कॉन्फिडन्सान घेना लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन लोकांक सांगूंक जाय कितें तें। सो पयलो हो ड्राफ्ट मास्टर प्लॅन म्हणटा तो there is a clear lack of inclusivity and there is lack of transparency and this is the hallmark of the Madgaon MLA's model. तो करता ते दारां बंद करून प्रेसाक आपयनासतना बिल्डरांक घेवन थोड्याच तितल्याच लोकांक घेवन आपले फॅक्शन आहा ताका घेवप दुसऱ्यांक भायर दवरप हें सगळें अशें करून तागेलो ताजें म्हळ्यार काम करपाची शैली ताची आनी दॅट इज द हॉलमार्क ऑफ हीज working style. Second, this is an anti-farmer master plan. शेतकऱ्याच्या विरोधात ours is a rural urban constituency. Ours may be a municipality, but it is not a municipality which is completely कितें म्हणटा ती आमची just building आसपाची city न्ही ती. It is a rural urban constituency. हे एक जालें. दुसरें म्हणटाले जेफ प्रोजेक्ट्स त्या टायमार दिगंबरान हाडिल्ले फॉर एग्जाम्पल द प्रोजेक्ट ऑफ ट्रक टर्मिनस इट इज नो लॉंगर फिजिबल तो ट्रक टर्मिनस म्हणटा प्रोजेक्ट थंय जावंक शकना आनी ट्रक टर्मिनस आतां संजीवनीच्या जमनीर जावपाचो आहा फोण्या फार्मागुडये सगळ्या कडेन ट्रक टर्मिनस जाल्ले आहा आनी आमी तो कसो जागो जावंक दिना वी डोंट वॉन्ट प्रॉस्टिट्यूशन एट द एंट्रन्स ऑफ द सिटी ते ताका बदाय ताका एस्थेटिक्साचो मातसो पसून भान ना ताजें पळय म्हणटाले मडगांव पळय मरे कितें जालां तें पळयल्यार डिप्रेशनान जाता मनीस. सो
शेतीची जमीन has to be maintained for posterity. Second, what is the connection between this master plan and the ODP? अरे ODP finalize जावपाचो जाव. ODP is a real thing that works. ह्या जाग्यार कितले बांदूंक मेळटले, कितें बांदूंक मेळटले, ताजेर एक सर्वे जाता. सो म्हाका दिसता ODP चालू आसतना हो प्लॅन डिक्लेअर करप ड्राफ्ट मास्टर प्लॅन म्हणून हाची काय ताळमेळच ना. मंत्री सेम आहा, विश्वजीत राणेच मंत्री, टाउन प्लॅनिंगाचो मंत्री विश्वजीत राणे, अर्बन डेव्हलपमेंट विश्वजीत राणे, जी सुडा म्हणटी ताज्या अंडर येता. हाऊ कॅन दे कम अप विथ अ मास्टर प्लॅन when there is a ODP being finalized there? The ODP and the master plan should gel with each other. So for me, I feel this is a eyewash, and it is not a genuine developmental effort. Why eyewash? Because only select few people have been taken into consideration. And if this is not following the process that is prescribed in the urban and regional developmental plan formulation and implementation guidelines prepared by the Ministry of Housing and Urban Affairs. एक Ministry of Housing and Urban Affairs एक guidelines केल्या, ताका म्हणतात urban and regional developmental plans formulation and implementation guidelines. That this is not in keeping with that. सेकंड म्हणजे एक सर्वे करपाक जाय. आज कोणाक कितें जाय तें एक खंयचो तरी भायलो कन्सल्टंट येता आनी म्हणटा हांगा हें जावचें म्हणून, तें तशें जायना. देर हॅज टू बी समथिंग कॉल्ड द नीड्स एनालिसीस रिपोर्ट. नीड्स एनालिसीस रिपोर्ट म्हणजे कितें, खरी गरज आहा ताजेर तुमी विश्लेशण केलां, चॅक केलां की खरें जाय हें काय नाका तें. तुमकां खबर आसतलें मडगांवां बस स्टँड येवपाचो आसलो, बस स्टँडार 5 स्टार हॉटेल आसलें, बस स्टँडार डिस्नी वर्ल्ड आसलें, बस स्टँडार हें आशिल्लें तें आशिल्लें. लास्टाक बस स्टँड कितें आहा, मोठो कसो आहा, लज दिसता आमकां. आनी हो केल्लो कोणें, हें देवाचेच मनशान केल्लो. आनी हो देवाचो मनीस आसा आनी प्लॅन केलो, इतल्यो जमनी आपल्याक हडप केल्यो तेन्ना शेतकऱ्यांकडच्यान. आतां त्यो आपल्या मनशांक दितलो, आपूण रिटायर जावपाचो आहा तेन्ना, आनी मागीर आपूण आपलो सुशेगाद आपूण जगतलो आनी आपले उरिल्ले दीस काडटलो, असो प्लॅन आसतलो तो. म्हाका हो प्लॅन दिसता हो मास्टर प्लॅन, हो रिटायर जावपाचो, मार्गदर्शक मंडळान वचपाचो. सो दीस इज क्लियरली मडगांवान आमी पळयतात तो फातोर्डा मॉडल वर्सीस मोतीनगर मॉडल. हो मॉडलाचे हाजेर आमी हें करुया, डिबेट करुया. ताका खापा जर जाल्यार येवन सांग लोलया मैदानाचेर, लोक घेवन येवन सांग ते मोतीनगरा वयले हाडले वता, आमी आमचे हाडटा, पळोवया कितले हात वचून ते ओगे वचून ती अक्षता वांटूंक वता. ते पयले हाडले दिसान म्हाका सांगा, आमकां सांगूंकूच नाशिल्लें म्हणून. ते ओगे वतात, आपूण घुसतात भितर कामाच्या नांवान अक्षता वाटतात, आनी खंय वता, मडगांव वचपाक चड ना, फातोर्डा वता कोणाच्या घरान आमकां भिवोवपाक, आमी भिना जाले आतां. पूण एक तो जो इंटरफियरन्स करता, जे कितें बरें जालां तें बंद करपाक, तें ताका आमी एकदां वॉर्निंग दिल्ली आहा तुमचे कडच्यान. ते पार्किंगाचेर, ते पार्किंग जातालें ते दोळे फुट्टाले ताजेर की आपले पयलीं जावंक जाय मागीर तुमचें जावंक जाय. तें आमचें ऑलमोस्ट कंप्लीट जावपाक येयलें, आनी ताजें नांव आपूण कंप्लीट जावपाक येयलें. ताजें जर नांव घाल्लें ते पाटयेर ते थंयच घुसताले, जस्ट लायक दॅट बस स्टँड, जस्ट लायक ऑल द अदर थिंग्स. सो कितेंय जर करता, म्हजो पयलो डिमांड असो आहा की देर इज टू बी अ कॉम्प्रिहेन्सिव रिइव्हॅल्युएशन ऑफ दीस मास्टर प्लॅन. I am going to raise this in the assembly also, and it should involve all stakeholders. Stakeholders means farmers, citizens, elected representatives, councillors, MLAs. आणि प्लॅनिंग प्रोसेस म्हणटा ट्रान्सपेरंट आसपाक जाय. हें आमी करूंक सोदता तें गांव नोटीस बोर्डाचेर येवन ये लोकांक आनी सांगून ये. आनी प्रेझेंटेशन पब्लीक प्रेझेंटेशन करूंक जाय. दारां बंद करून 5 स्टार हॉटेलांनी न्ही, लोहया मैदानाचेर कर, लोकांक आपोवन कर, आसा जाल्यार कापतात. आनी हो कसलोय प्लॅन जो आहा तो इक्विटेबल, इन्क्लुझिव्ह, सस्टेनेबल जावपाक जाय. एंड दीस शूड रिफ्लेक्ट द नीड्स एंड एस्पिरेशन्स ऑफ द पीपल. लोकांक जे कितें जाय ते प्लॅनान दिश्टी पडूंक जाय. उगीच हाडून कसलो जादू करप ना. हो खंयच्या तरी मुंबयचो प्लॅन बरो केला, अरे बरो केला कोणाक केला, तुवें खाल्ली जमनी तांच्यो शेतकऱ्यांच्यो त्यो खावं नाका फुडें. तुजे कडेन पयशे आहा, म्युन्सिपालिटीन सॅलरी घालपाक पयशे ना, म्युन्सिपालिटी जाल्यार थंय हे
बँकरप्ट. रेव्हेन्यू कलेक्शना कोण करतलो ते बांदतलो कोण? तो प्लॅनान व्हडल्यो व्हडल्यो खबऱ्यो केल्यो. अर्बन ट्रान्सपोर्ट केला. आय वेलकम द अर्बन ट्रान्सपोर्ट टीम. प्रेझेंटेशन केला. पूण पयशे कोण करतलो? तातूंत कोण सिटी बसीस घालपाक कोण करतलो? कळ्ळें तुका न्ही? सो एक कॉम्प्रिहेन्सिव्ह पब्लीक ट्रान्सपोर्टेशन प्लॅन म्हणटा तो सिटीक जाय. म्हाकाय दिसता की लोक जे बाजारात वतात आपल्यो गाडयो घेवन वचूंक जायना, आपल्यो मोटरसायकली घेवन वचूंक जायना. जाता जाल्यार पब्लीक ट्रान्सपोर्टेशन घेवन वचूंक जाय. पूण ताका एक प्लॅन जाय. ताजे पयशे कोण पडटलो? खंयची एजन्सी पयशे पडटली? हे सगळें देर शूड बी अ क्लियर डिस्कशन स्ट्रॅटेजी इन दैट. हे मुख्य अशें न्हिदून तूं करता आनी ह्या दिसांनी हांवूय प्रेस कॉन्फरन्साक घेवन फाल्यां गिल्यान थंय बरयता ऑल फोकस ऑन मडगांव फातोर्डा एमएलए. फातोर्डा एमएलए नॉट इवन इन्वायटेड. आतां खंयच्या तोंडान तो कन्सल्टंट हांगा येतलो कोण वाघधारे कोण तो वाघधारे म्हणटा ताका आतां आमी कसले वाघ ते ताका खबर ना. खंयच्या तोंडान तो हांगा येतलो तो खबर हांव. सो हे हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की फ्युचर प्लॅनिंग म्हणटा तें हें हांगच्या हातान आमी दिवंक ना. लोकांक लोकप्रतिनिधी आनी लोकांक कॉन्फिडन्सान घेनासतना लॉंग टर्म हे फातोर्डान तरी चलपाचें ना. हो जो प्लॅन दिगंबरान केला तो च्या पाणी समोसा खालो आनी प्लॅन गेलो. इतल्योच खबऱ्यो कांय जावपाचें ना ताजें. आमच्या फातोर्डान तरी एक इंच चालचो ना लोकांक विचारले शिवाय. कांयच चलचें ना ताजें. लोकांक विचारात, कॉन्फिडन्सान घेयात, लोकांक जाय जाल्यार तें चलतलें, नाजाल्यार कांयच चलचें ना. आनी ताजेर दे वील हॅव टू फेस द रॉथ ऑफ द पीपल. थँक यू. एनी क्वेश्चन्स? विजय भाऊ, तुम्ही जो आता डिमांड inclusivity वगैरे सगळं. So I think Digambar Kamath had already replied to your demand. Poetry saying this is not for public and this is for who? How Digambar is concerned about Fatarda? Who is your Fatarda? In Fatarda, we don't respect Digambar. We spite him because he comes from that category of politicians who are liars and who use God to propagate their lies. That everybody may lie. There is a white lie, there is a quick lie. There are so many types of lies. But this liar is of a category that he uses God to justify his lie. So we don't like him. हे लोकांक दाखोवपाक तूं तुज्या मडगांव कर मरे आनी तो मोदी दोंगरार तूं बांद व्हडली सिटी कितें नवी सिटी आतां ती मोदी दोंगरार तें तूं थंय कर. हांगा न्ही, हांगा आमी आहा मरे. आमी जिते आहा, आमी न्हिदूंक ना. आमी मार्गदर्शक मंडळाक पळोवपाचे जाग्यार ना. हांवें म्हजे चलयेचे बॅनर मारूंक ना प्रेसिडेंट ऑफ कसलो तरी क्लब म्हणून. तसो रेडी करूंक ना हांवें कोणाक. आमचे लोक आहा, लोक निवडून घेतले. हांगा फातोर्डाक कोण येता, कोण म्हणून येता तो कोण सोयरी आहा ताका मेळपाक येता. आनी खंयची ती जोडी लोकांची शेतकऱ्यांची जमनी खाल्यात. डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जालें, कितले जॉब लागले. आनी पोरच्यो खावपाक आयला तुमच्यो खंय आयला? लोकां खातीर न्ही जाल्यार कोणा खातीर? हांव ना तातूंत. हांव लोकप्रतिनिधी मरे. आनी काम करपी लोकप्रतिनिधी ताजे भशेन न्ही, फटींग न्ही. देवाच्या नांवान फटींगपणां करपी लोकप्रतिनिधी न्ही हांव. आमी क्लियर सांगले आमकां हें जाय, हें करता. आमी परिगारा बरोबर गेले, सांगलें आमी नॉर्थ मेन सिवरेज ट्रंक पायपलायन बाबुगायकाच्या टायमा वयल्यान चलताली. काम सुरवात जावन आतां एंड जावपाक लागलें. 300 कोटीचें काम जालें ना. रस्ते आसले 4 मिटराचे रस्ते. हांव आमदार जालो तेन्ना. आतां जाले 15 मिटराचे. जालें ना. लोकांनी वचून पळोवचें मरे ते ओगीच प्लॅन केले, भितर जेवले. ते बिल्डरांक विचार तुजे आपयले तांकां फातोर्डा चड बरें खपता काय चड बरें खपता ते सांगता तुका उत्तर कितें तें. ते बिल्डर येता ताजे बरोबर आसतले पार्टनर बिल्डर कोण जाणा कितें. आनी जे म्हाका उलोवपाचें ना. बट द पॉयंट इज लायक दीस. आपयता लॉ वेस्टेड इंटरेस्ट लॉबीजांक आपणाका. दीज आर वेस्टेड इंटरेस्ट लॉबीज. जमीन आनी जमीन लोकांची हडप करप आनी ताचेर पब्लीक प्रोजेक्ट म्हणून सांगून पीपीपी करप. हें कितें? This is a great land grab scam. Nothing different than this. तो मागीर सांग उत्तर आनी कितें ताजें उत्तर काय ना. उत्तर हे म्हणजे आतां ताका सांग वचून
की असं जाल्यार यो म्हणून डिबेटीक आणि फातोर्डा इज नॉट वेलकम. टेल हिम दिस. And we will come to Margaon and teach them our model of development by consent. राम राज्य म्हणल्या पळय ती वेलफेअर स्टेट. वेलफेअर स्टेट म्हळ्यार कितें? सगळ्यांचें कल्याण जावपाचें राम राज्य. तें सांद मारली देवळाक आनी देवूळ निवळ केलें म्हणून राम राज्य जायना. राम राज्य जाता लोकांक सगळ्या समाजाक सगळ्या धर्माच्या लोकांक एक करप. तांकां विचारप आनी तांकां जाय तें करप. तांकां जाय तें करप. तुका जाय तें न्ही आनी कन्सल्टंटाक जाय तें न्ही. तें राम राज्य येवंक जाय. तें आतां व्हरून व्हरून आमी मडगांवां हाडटा एक राम राज्य. मास्टर प्लॅनाच्या नावान लँड स्कॅम करपाचें अशें ना लँड ग्रॅब स्कॅम केला तांणी. आतां मास्टर प्लॅनाच्या नांवान जें तें कोणाक दिवंक जाय आशिल्लें पयलीं प्लॅन केल्लो तें आतां ते एक्च्युअलायज करूंक सोदतात. म्हळ्यार ते संपूर्ण जाता हो प्लॅन. केन्ना काडिल्लो हांव आमदार जावचे पयलींचो तो प्लॅन आतां ते सारको फायनलायज करतात. म्हळ्यार कितें तूं ताजो बरोबर आहा तर हें करतलो म्हूण तें तुका दी. पण मेंटेनन्स म्युनिसिपालिटी करपाक म्युनिसिपालिटी कडेन पयशे आहा. सपोज जी सोडान बांदलें, सपोज जीएसआयटीसीन बांदलें, म्युनिसिपालिटी मेंटेन करतली, पीडीए मेंटेन करतली. हो तो हें नुस्त्या मार्केट हांवें केल्लें ताची स्थिती कितें आहा? तुमी वता नुस्तें खावपाक काय ना, घेवपाक काय ना. पळय मरे तें म्हाका काल हें सांगलें अरे तें पळय मरे तूं कसलो आमदार काय म्हज्या नांवान भायर मारता. हांवें बाबा हांव ना तातूंत आतां पण आतां काडटलो हांव हें एक्झामीन. तें नुस्त्या मार्केटाचेंच काडटलो बिकॉज इट इज सिम्टोमॅटीक विथ वॉट एल्स गोवा. आनी गोंयकारांचे आमकां जाय शीत कडी म्हणून आनी नुस्तें. आमकां नाका श्रीखंड पुरी म्हणून तें आमचो स्लोगन जालो. सो ताजे खातीर तें नुस्तें तरी बरे भशेन हें केलें. आनी तें कांय जायना ताजे पयशे ना टू मेंटेन दॅट. सो कसलो प्लॅन करता तूं? व्हडले व्हडले प्लॅन आयडिया दाखयता कोण सी फ्रंट रिवर फ्रंट कसलो रिवर फ्रंट गोंया हा रिवर जाला व्हाळ पडले घरा व्हाळ बसून नको स्ट्रीम जाय आसतली. हा व्हाळ कोण तरी बरो आसता ही आमची साल नदी आतां आनी हे सांगता रिवर फ्रंट डेव्हलपमेंट. रिवर फ्रंट डेव्हलपमेंट कसलो रिवर? कसली रिवर ती? काय ते सिवेज ती सिवेज फ्रंट डेव्हलपमेंट म्हणून. हा Vijay, what would be the reason for not inviting Vijay Sardesai for this presentation? Because I am a person who speaks my mind. I am not a Gansabal of Digambar Kamath. And I was not a Gansabal then and certainly not now. After these true colors have been exposed of lying in the name of God. So म्हजे कानान घालूंक मेळना. कानान घालूंक मेळटा ताका आपयलें आसतलें. मास्टर प्लॅन तुगे ओपोज ना. ना मास्टर प्लॅन करा. हांव म्हणटा तूं कंप्लीटली इवॅल्युएशन करा. लोकांक कॉन्फिडन्सान घ्या मरे. पळय हे मनीस म्हज्याय मनान आयिल्ले पयलीं. हांवें ताका दाखयलें हें म्हणजे म्हाका जाय. कितें जाय? शेतकऱ्यांक शेतां पसून जी आतां आसा ताजो प्रोडक्ट तो मार्केटान येवंक जाय. थंय मार्केट तांकां लागीं दिवंक जाय. स्थानीक मनशाक एपलां विकपाक न्ही, तांबडी भाजी विकपाक, भेंडो विकपाक, जो रोयला थंय ताका मार्केट मेळूंक जाय. बरें ट्रान्सपोर्टेशन जें आहा पळय ट्रान्सपोर्टेशन सामकें गरजेचें. रस्ते व्हडले केले, गाडयो हाडून लोक रस्त्यार पार्क करता. हें जावंक जायना. ताका ताळो पडपाक जाय आनी पब्लीक ट्रान्सपोर्टेशन बरें निवळ इलेक्ट्रीक व्हेकल्स हाडून लोकांक इजिली वचून मेळूंक जाय. हें पब्लीक ट्रान्सपोर्टेशन ते तांणी घेतलां. आय वेलकम इट. सो आय एम नॉट condemning the whole plan, but the method of formulating a plan without taking people into confidence